Concordance, authored by Dr. Iris Tavares. It will certainly take Kokni to great heights. It's taller than all of us. Of course, after the function, we will give you a closer look in the form of an exhibition. So now you can have your refreshments, but in silence, okay? That is the name of the book, Povir Pustakadle Bandar. It's a Roman Kokni Biblical Concordance. To capture today's moments, which will, in short moments, be history, turning them to lifelong memories that will be treasured down the lane for the years to come. I wholeheartedly give a special thanks to all our MSFS fathers. Reverend Father Gerard Sairaj, the manager of St. Thomas High Secondary. Reverend Father Ramesh George, Rector of Minor Seminary at Pastora. Biblical apostolate in the Archdiocese of Bombay. I was happy to read the good reviews that you received from the press. With kind regards and best wishes. Your sincerely authorized Oswald Cardinal Gracious, Archbishop of Bombay. No, not at all. God is there with you. If you are hardworking, if you are determined, you can achieve anything. But मुक्काम लोक पैसे नाही जातात आहे ना. आता आमची कोकणी भाषा सोसायटी लिपी नाही बरोवतात. मानस लिपी असतात. गोंयांत म्हणतात त्यो दोन रोमी आणि देवनागरी. आमच्यो त्यो दोनूय आमच्या मोगाच्यो. देवनागरी तर भाव जाल्यार रोमी बोईन म्हणून जाता. पूण समाजान पळयता ते भाशेन आतां चेडवाक मातसो उणो दर्जो दितात. कित्याक तें खबर ना. तेच भाशेन आतां तुका दिसता आमचे रोमी लिपी मातसो उणो दर्जो मेळटा आनी बिकॉज ऑफ दॅट आतां लोक ऑफिशियल स्टेटस दोगांयकूय इक्वल स्टेटस मेळचो म्हणून. तुजो हो बूक रोमी लिपीन जो तुवें उजवाडाक हाडला तो कितलो देखून सपोर्ट करतलो ह्या चळवळीक तुका दिसता? म्हाका दिसता न्हू जायते जाण म्हणटा न्हू कोंकणीन फुडार ना अशें म्हणटा फ्युचर ना नो फ्युचर. आनीक म्हणटा ते रोमींतल्यान कितें करूंक जाता पयलीं पासून वचोंक जाता. तुवें रोमी पुस्तक बरयलें बुकां बरयलें खंय पर्यंत वचोंक जाता. रोमी तुमच्यांनी आख्खो संवसार बदलूंक जाता. जे पर्यंत जेन्ना रोमी लिपीन बूक बरयलो तेन्ना 7 वर्ल्ड रेकॉर्ड्स मेळ्ळे. म्हणजे रोमी लिपी बरीच उंच उरता. ती सोंपला काला दवरचेचो अशें म्हणपाक जायना. तिच्यान जायतें करूंक जाता. जायते तियात्रिस्ट आसा तांच्यांनी गोंयांत पावल्यात तियात्र करूंक. थोड्यांनी गाडयो घेतल्यात, थोड्यांनी प्लॉट घेतल्यात. म्हणजे रोमींतल्यान तुज्यान जायतें करूंक जाता. But we should understand that no matter what script we follow, we should never divide on the basis of script. आमी सगळीं एक रोमी आमची, देवनागरी आमची, सगळीं मोगान गोंयकारां एकठांय रावन हीच आमचो आवडो. बरें मुखार वयता तेन्ना सर आतां तूं पळयता हो बूक 200 किलो डेरलान आनी भुरग्यांनी तो बरो उखलून हाडलो. तेणी बुजा तुटी सगळी ताका लीप बीन घेवची पडली आसतली दुसऱ्या दिसा. सो आतां आमकां प्रॅक्टिकली जेन्ना तूं यूज करूंक वयता पळय 2-3 जाणांक लागता तो ओपन करपाक देखून जस्ट टू रिफर. सो फुडाराक तुजो कितें प्लॅन आहा वो थोडी धाकट्या वॉल्युम्सांनी छापून हाडपाक सो दॅट इट इज ऑफ यूज टू ऑल ऑफ अस? धाकटे वॉल्युम्स केले जाता. वॉल्यूम 1, 2 अशें केल्या. थोडे काडून कॉन्टेंट्स काडून थोडे वॉल्युम्स केले जाता. आनीक चड फायल्स आसा चड डिजिटल करतले जाल्यार न्हू ती फायल मे बी 40-50 lakhs MB आसा. डिजिटल करपाक गेलो हांव. ते म्हणटा एक व्हडली फायल तो डिजिटल करतलो मागीर हांव फाटीं रावलो. सो धाकटे वॉल्युम्स हाडल्यात तुवें इट इज अवेलेबल टू द जनरल पब्लिक. डिजिटल करपाक 40-50 lakhs MB
जायना सो म्हणटा बरें टेक्निकल सपोर्ट घेवन फुडाराक तें काम करूंक जातलें. जातलें. देर इज होप टू आतां सद्याक 23,640 पेजीस आसा पेजीस. ओके. विथ एडिशनल पेजीस. आतां सद्याक म्हजे हातान आसा तो आफ्टर एडिशनल 52,700 पेजीस इतलो जाल्यार व्हडलो जातलो. फूल व्हडलो ओके, ट्रिपल ओके. असो विचार करताले हॉस्पिटलान. तेन्ना खंय हांव पासार जातालो विजीट केल्ली तेन्ना गॉसिप कशी म्हणजे भुरग्याक नांव कितें घालचें, कितें घालुया, कोणाचें नांव घालुया, एंटेनी जावं फ्लाविया, हें म्हाका मनान स्ट्रायक जालें. हांव घरा गेलो आनी A to Z बेबीज नेम कोंकणींतल्यान दिवपाक वो बरोवपाक उजवाडाक हाडपाक हांवें सुरवात केली. सुरवात केले उपरांत बिफोर द प्रिंट आवट ऑब्लिगेशन हांव एका म्हज्या फ्रेंडाक इश्टाक मेळपाक गेल्लो मायना कुर्तोरी. तेन्ना एक टिचरी सारके एक 20 पावस चलले आनी ताच्या हातांत एक बुकलेट आसली आनी ते बुकलेटीचेर आसले बिब्लिकल नेम्स वीथ मिनिंग्स. हें म्हज्या मनांत आयलें. म्हज्या फ्रेंडाक सांगलें ती बुकलेट म्हाका दी. घरा गेलो फोटो कॉपी काडली आनी हें म्हळ्यार बेबीज नेम आसा ते बोल्ड करतलो. हें म्हळ्यार बिब्लिकल नेम्स वीथ मिनिंग्स. हें अदीक बरें. इतल्यान ह्या पुस्तकाची सुरवात जाली. खंयच्या वर्सान ते आतां हो बूक तयार करपाक लागल्यार म्हाका 15 वर्सां लागलीं. 15 years. 15 years. Yeah. आनी तेन्ना म्हजे लागीं पयशे नासले न्हू मागीर पयशे ना आनी बाजेट 15 lakhs आनी म्हज्या हातान फकत 500 रुपया 500 रुपीज उरले. आतां 500 रुपीज घेवन 500 रुपया घेवन आनी देवाची पात घेवन हांवें कामाक सुरवात केली. तेन्ना कोण म्हाका म्हणपाक लागले तूं पिसोला, तुजी तोकली सारकी ना. हें बूक कोण हांवें बरोवपाचो बिब्लिकल कॉन्फिडन्स जे कोण पाद्री आसा, आमचो पात्र आसा, आमचो फादर आसा, तसले मनशांनी जे फिलोसॉफी थियोलॉजी केल्या तांणी बरोवपाची. आमचो फादर आतां परत पावला त्या फादरींनी बरोवपाची. हो येदोसो भुरगो बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरोवपाक सुरवात करता. एकल्या फादरान म्हणलें म्हाका म्हजो पर्सनॅलिटी पयली आनी म्हणपाक लागलो आय वीश तूं बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरयता, तूं बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरयतलो जाल्यार 2 फावटी जल्माक येवपाक जाय. आतां आसा परत जल्माक येवपाक जाय तेन्ना तुज्यान बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरोवपाक जाता. आनी एकलो फादर म्हणपाक लागलो म्हाज्या एका अभ्यासाक पयलो आनी म्हणपाक लागलो तुका घास कसले बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरयना. जेन्ना ते फादरीन म्हणलें सो म्हणटालो 2 फावट जल्माक येवपाक जाय. जेन्ना हो बिब्लिकल तयार जालो तेन्ना तो फादर आपल्या फ्रेंडाक दुसऱ्या फादरीक म्हणटा एका दिसाक आयवीस आमच्या ऑफिसान आयलो. ताका हांवें क्वेश्चन केलें, विचार केलें अरे आयवीस तूं बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरयता, तुजे कडेन पयशे आसात, बूक खंय दवरतलो, बूक कोण वाचतलो, बूक कोण घेतलो, तुवें सर 15 लाख म्हणलें एक्सपेंडिचर केलो जाल्यार ते थोडे तरी पयशे परतून येतले. तेन्ना त्या फादरीक
ताच्या ऑफिसांतलो हांव भायर सरतना सायलन्स रावलो. ताच्या दोळ्यांक हांव पळयत रावलो, स्मायलली आनी ताच्या ऑफिसांतलो भायर सरलो. उपरांत पयशे 50 lakhs आसले. 50 lakhs आतां खंयसर हाडटले. 5 जाण स्टाफ आहले काम करताले म्हज्या बरोबर, म्हज्या सांगातान. तांकां म्हयन्याच्या म्हयन्याक पेमेंट दिवपाक जाय आसलो. जेन्ना म्हयनो एंड ऑफ मंथ जाता म्हजी दिमी कडकडटाली. तांकां पेमेंट कसो दितलो. लो तें सावथान भोंवतालो, हांगा थंय भोंवतालो. थोडे पगारांनी म्हाका हेल्प केलो, थोडे 2 lakhs 5 lakhs अशें दिले. पूण थोड्यांनी रिजेक्ट केलो. म्हजी पर्सनॅलिटी पळोवन. आनी जेन्ना कंप्युटराचेर काम करतालो तेन्ना म्हाका रिजेक्शन परत परत म्हणजे रिजेक्शन येतालें, तकलेन येतालें. आनीक म्हजी तकली सारकी पिसवली कशी जाल्ली. आनी कंप्युटराचेर काम करतना हांव एक अशी रडटालो, फिवर जोर येतालो. तांची उतरां म्हज्या कानाक सांगताली, हातूंत तूं पिसो जाला, तूं मॅड जाला, बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरयता. आनी पयशे थोड्यांनी हेल्प केलो, पूण थोड्यांनी म्हणटाले गूड कॉज, कॉमन व्हेरी गूड कॉज, आमी तुका हेल्प करपाक जाय. जेन्ना हांव तांकां परत फोन करतालो, जेन्ना ते म्हणटाले 4 दिसांनी फोन कर, आफ्टर 5 days or 15 days, जेन्ना हांव तांकां फोन करतालो तेन्ना, कॉल करतालो तेन्ना तांकां कळ्ळें आयज कित्याक फोन करता. तांकां कळ्ळलें म्हणजे आयज स्पॉन्सरशीप म्हाका फोन करता. उपरांत ते फोन उखली नासले. हें चिंतून घडटालो हांव. 500 रुपया घेवन जस्ट 500 rupees in his hand, he started the work. देवाचेर पांच येवन जेवतलो मनीस, देवाच्या जायना तसलें कांयच ना. देवाच्या जायना तसलें कांयच ना. Even the very word impossible says I am possible. With God everything is possible. तुमच्या जिवितांत ह्या महान मनशा कडेन होच संदेश जायते फावटी म्हणटा, इट्स नॉट पॉसिबल विथ थी. आपणा कडेन जायना, आमचे लागीं जायना. बट वीथ गॉड यू कॅन डू एवरीथींग. वीथ गॉड यू कॅन डू एवरीथींग. देवाचेर पांत येवन फुडें वच आनी देव तुजो वावर सपोर्ट करतलो. तुजें जिवीत उजवाडान आशिर्वादान भरतलो. होच ल्हानसो संदेश ह्या तुपेटचो बरोबर आसा तुमकां. देवान तुमच्या वावराचेर शिकपाचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं.